सगळ्यांनी मोठ्या ताळेच्या गजरान त्यांचे अभिनंदन करचे। आज जे घर तांकां फुडें गेलो पडटा, जांकां आसवण आशिल्लो, जेणे रडार जाल्ले आशिल्ले, आज अपूर्व तळवी हांच्या हस्ते श्री गोवा राज्याचे आमचे अध्यक्ष श्री दामू नाईक हांच्या हस्ते आणि बाकीच्या सगळ्या माणसांच्या हस्ते आयज बाईच्या बर्थडेच्या निमतान आयज ह्या घराचे उक्तावण आमी करता। ह्या उक्तावणाक आमच्या वांगडा आसा आमचे पार्टीचे अध्यक्ष दामूबाई, तशेंच सरपंच अपूरबाई आनी सचिन सगळे आसा, सूर्यकांत बूथ अध्यक्ष। एक आयज आनंदाची गजाल, कित्याक फाटली कितलीश्यो 2 पूर येयलो, पूर येवन हें घर मोडून पडलेलें। तेन्ना बाईक लास्ट टायम बाईक चवथी कडेन ही गजाल कळ्ळी तेन्ना बाईन एक असो तांकां सांगलें कितें हें घर आपूण फुडले चवथी पयलीं तुमकां आपूण बांदून दितलो। आनी आयज तेजो एक आनंद जाता, फुडली चवथ येवचे पयलीं बाईन हें घर कंप्लीट करून उक्तावण केल्लें आसा। तशेंच बाई आमच्या वाठारांत खूब कामां, हेंवूय काम केलां आनी खूब कामां केलां, ताका लागून आयज बाईन हें घर बांदून दिलें आनी तांकां आयज अशी एक आनंदाची बातमी आसा ही घर बांदली। ताका लागून बाईक थँक्यू म्हणटा। आनी बाई तुका आयज वाडदिवस, तुका वाडदिवस शुभेच्छा। थँक्यू। फिरंगी भाट हांगा खांडेपार ह्या घराच्या उक्तावणा खातीर आमी जमिल्ले आसा। आमचे मदीं आसा भारतीय जनता पार्टी प्रदेश अध्यक्ष दामू नाईक, तशेंच प्रोग्रेसीव फोंडा आनी आदले चेअरपर्सन अपूर्व दळवी, तशेंच ह्या वाठारांतले पंच आनी आदले सरपंच वीज गावडे आनी ग्रामस्थ। एक बरी गोश्ट बर्थडेच्या निमतान पुरान हांगा करून हाडल्या, ती म्हणल्यार एक घराचें इनॉग्रेशन आयज दवरलां। आनी म्हाका जी म्हायती आसा त्या प्रमाणे की हे घराक घर जेन्ना पडिल्लें तेन्ना अपूर स्वता धांवन येयलो आनी अपुराची टीम वांगडा आशिल्ली। खरेंच तुमच्या सगळ्यांचे खरेंच धन्यवाद दिता तुमकां सगळ्यांक की तुमी हें कार्य केलें। आनी सदांच घर म्हणल्यार कशें आसता, एक सावळी मेळटा मनशाक आनी सदांच प्रत्येकाची आशा आसता की आपणाचें बरें घर जावचें, आपूण तें बरें घरान रावचो अशें। उपरांत तुवें अपूर तुका खरेंच तुजी जितली तुजी तोखणाय करप तितली कमी, कित्याक तुवें एक बरें पावल उचल्लें आसा। अशेंच तुवें कार्य करीत रावचें आमची अपेक्षा आसा आनी गोर गरिबांक अशेंच पावत राव। एक बेस्ट काम तुवें बरें काम केल्लें आसा म्हणून तुका आमी एज अ पंचायत सरपंच म्हणून हांव तुका धन्यवाद धाडिता। आनी तुमी सगळ्यांनी हांगा आयल्या बद्दल प्रोग्रामाक तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद करता। थँक्यू। आयज ह्या कार्यक्रमाक आमचे मदीं उपस्थित आसा गोवा भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष दामूबाई, सरपंच नावेद, सगळे व्यासपीठाची सगळी नांवां घेयना, भावानो आनी भयणानो। पोरू आमी चवथीक हांगा आयिल्ले आनी सूर्यकांतागेर जेन्ना गेले तेन्ना अभिजितान आमकां हें घर दाखयलें। हांवें अभिजिताक विचारलें हांगा गणपती कशे पुजता, हांगा इतली परिस्थिती आशिल्ली, ते आतां समोर रावता तुमच्या हांगा सामकी अशी अत्यंत वायट परिस्थिती आमकां दिसली। आनी तेन्ना आमी फुडाकार घेतलो आनी खूब मनान खोस भोगता की आयज हे घराचे आमी तांकां चावी हँडओवर करता। आतां तो समिरान म्हटलें घर हांवें बांदूना। जेन्ना आमी आयले आनी आमी फुडाकार घेतलो, आमी एक भुरग्यांक अपील केली, आमी हांगा आयले सगळे जाण आनी सगळ्यांनी काम करपाक सुरवात केली आनी तो व्हिडिओ आमी अपलोड केलो। खुबशे लोकांनी आमकां मदत केली। आमचो बाब दिलीप केरकार ह्याच वाठाराचो, ताणें आमकां सिमेंट दिलें। त्याच प्रमाणे आमचो सूर्यकांत, ताणें आमकां सगळी रेंव ह्या घराक जितली लागता तितली दिली। त्या प्रमाणे जे सगळें काम करून जेणे घेतले बाब सदा, तेजे हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा। कित्याक सगळे लेबर घालून सगळे कांयच आमचे कडल्यान कसलीच पयशे घेवनासतना ताणें जें घर बांदून दिलें बाब सदा। आनी बाकीचे जे फायनान्शियल असिस्टंट म्हणजे आमकां हे घराक जे पयशे लागले, खंयच कितें कमी पडटा जाल्यार त्या फाटल्यान आमच्या फाटल्यान रावलो बाब नितेश परब, म्हजो मित्र। तेणेंय तो व्हिडिओ पळयलो आनी ताणें म्हाका फोन केलो, तुवें हो व्हिडिओ काडला म्हणून। तेणें पुराय हें घर करून आमकां दिलें म्हूण तुमच्या सगळ्यांचे सहकार्यान हें घर जाल्लें आसा म्हूण तुमच्या सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा। आनी आमच्या दामूबाईच्या नेतृत्वा सकयल आमी
भारतीय जनता पार्टीचे काम करता आणि येणाऱ्या काळात सुद्धा आम्ही फोंड्यान आम्ही अंत्योदय तत्वार आमचे सरकार अंत्योदय तत्वार काम करता म्हणजे बारीकाच्या बारीक लोकांपर्यंत पावपा खातीर आमी काम करता आणि भारतीय जनता पार्टीचे केंद्रान आणि गोंयांत दोन्ही सरकारान उत्तम अशें काम चलता. ह्या वाठारांत सुद्धा खुबशीं विकास कामां जाल्या. आमचे आदल्या आमदार स्वर्गीय रवी सर हांणी हांगासर खुबशीं कामां केल्लीं आसा आणि म्हाका खात्री आसा तुमच्या सगळ्यांच्या बळार फोंड्यान परतून एक फावट फुडल्या येणाऱ्या काळात सुद्धा भारतीय जनता पार्टीच निवडून येतली आणि गोंयांत परतून एक फावट भारतीय जनता पार्टीचेच सरकार स्थापन जातले. आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे अध्यक्ष दामोबाई यांच्या नेतृत्वा सकयल गोंयांत परतून एक फावट कमळाचे कमळ फुलतले. तुमच्या सगळ्यांचे हांव आयज तुमी हांगासर आयले पूण तुमच्या सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो मोग तुमचो प्रेम म्हजेर आसतलो आमच्या दामोबाईचेर आसतलो भारतीय जनता पार्टीचेर आसतलो अशी आशा बाळगितान हांवें दोन सोंपयता. धन्यवाद. दोन उलोवची सगळ्यांक तुमकां आज गुरू पौर्णिमेच्यो लाख लाख शुभेच्छा. बरो दीस आसा आनी दुसरें म्हटल्यार आयज ह्या तुळशीदास न्ही कमलाकांत हाज्या घराची ताका चावी दिवप आनी ताचो आज विधिवत गृहप्रवेश जाता ही एक अत्यंत अशी बरी गजाल आनी त्या खातीर ताकाय बीन देवा कडेन बरें घराचें घरपण सांबाळीत ताचें आयुश्य बरें वचचें अशी देवा कडेन मनकामना करता. आमचे मदीं आसात आयचे बर्थडे बॉय बाब आमचो मित्र अपूर्व दळवी तशेंच सरपंच बाब नावे तहसीलदार मागीर हांगसरले स्थानीक विधीत पंच मागीर सदानंद निखील विरेंद्र धवळेकरांचे मित्र आनी तुमी सगळे पत्रकार. एक गजाल हांवें फाटले अनेक वर्सांतल्यान पळयल्या ती म्हटल्यार मनीस हो शेवटी कितलोय धांवलो आनी लास्ट जर ताका खंय जर येवपाक जाल्यार घरानच परत येवपाक जाय आनी घरान जर येतकीर ताका टेन्शन फ्री लायफ जगपाक मेळपाक जाय. कपलार आटयो आसच्यो न्ही आनी ताका एक उतर मनान म्हणपाक मेळचें ना आपलो थारो आपलें घर आनी ह्या घरान आपूण आतां वेवस्थीतपणे पावला आनी आपलें जगणें बरें जावचें. ह्या घरांतल्यानच आपलो जी वंशावळ आसतली आपलो भुरगो बायल भुरग्यांचो फुडार बरो जावचो ही तो स्वप्न चिंतीत आसता. खुबशे समाजान भितर खुबशे लोक अशे आसात की तांचे कडेन आपलें अजुनूय घर ना. ते बाबडे खंय तरी खोपीन रावतात खंय तरी भाड्याच्या घरान रावतात आनी केन्ना केन्ना भाडकारांचे तांकां त्रास जाताले ह्या घरांतल्यान त्या घरांत त्या घरांतल्यान त्या घरान हांगा थंय बदलीत आसता. अशे वेळाचेर तांची एक नदर आसता की कोण तरी आमकां पावतलो कोण तरी आमकां आदार करतलो आनी सगळ्यो गजाली सरकारच करतलो अशें बीन ना. ही सरकारी एक प्रक्रिया आसा. जो त्या स्किमीन तर पावलो जाल्यार त्या हातूंतल्यान ताणें लाभ घेवन ताणें आपलें स्वप्न साकार करपा खातीर मदत ताका मेळटा ती करून तो फुडें वता. पण अशीं घरां आसतात ज्या घरां कडेन कोण पावकी ना आनी किंबहुना तांच्या घरान बाबडो कोण आसत ना ल्हान भुरगीं किंवा आसतना तांकां कोण मदतूय करपाक पावना. अशा हातूंतल्या भितर तांकां मदत करपाचें एक हांवें गेले फाटल्या वर्सान पळयलें तें काणकोणा श्रमधाम ह्या संकल्पनेंतल्यान रमेश तवडकरान केल्लें कांय काम खूब भावलें म्हाका. मनांतल्यान इतलें बरें दिसलें की अशेय बी लोक आसात अशे फुडें सरतात राजकीय पटल्याचेर ते राजकारण बाजूक दवरून सुद्दां समाजकारणान भितर आपलो नांव घालतात. आनी आयज म्हाका त्या पंक्तीन भितर जर कोणाक जर व्हरून जर बसोवपाक जर दिसलें ते घडये पयलेच घर दित आसूं जाल्यार तें म्हटल्यार आमचे अपूर्व दळवी. मनान जेन्ना आयले नंतर म्हणजे कंपेरिजन हांव करप ना ताजी ते 100 घरां जाय तरी पण हाजी सुरवात जाली कोणी पण मनान तें आसपाक जाय. मनशा कडेन केन्ना केन्ना खूब पयशे आसता पयशे ना अशें कोण ना आतां सगळो हळू भुरगे शिकतात विकतात आनी वेगवेगळे एवेन्यूज जाल्ले कारणान मनीस इन्कमी जोडटा. पण समाजा खातीर दिवपाची दानत म्हणून एक आसता ती दानत मनशा कडेन आसपाक जाय. आनी ती दानत केन्ना येता जेन्ना जो भुरगो एक बरे वातावरणान वयर सरला आवय बापाचे बरे संस्कार आसतात
आणि त्याच बरोबर समाजा प्रती ताका आदर आणि काम करपाची ताकद असता, मनान इच्छा असता, तोच करपाक शकता. नाल्यार सहज पळयात कितले लोक आसा तांचे कोणाचे तकलेन कित्याक आयले ना हें करपाक जाय तें करपाक जाय, पण त्या टायमाचेर हें अपूर्व दळवीचे तकलेन आयलें आणि ताणें हें उतर फुडें व्हेलें आणि मागीर तांणी सगळ्यांची नांवां घेतलीं. निखील आसतलो की सदानंद तांचें नांव घेतलें की तांच्यांनी आदार दिल्लो आसा. तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन कारण केन्ना केन्ना तें शिवधनुश्य उबारपाक एकल्याचें जायना, म्हणजे पण कल्पना तरी आसता करपाची आनी तें करपाक लागून तो फुडें गेलो. आनी म्हणून म्हाकाय दिसलें, कौतूक दिसलें की आमच्या एका विचारधारेन मुखार सरिल्लो भुरगो तरणाटो जो हांव युवा मोर्चाचो अध्यक्ष आसतना हांगा फोंडेचो युवा मोर्चान आशिल्लो आनी वावर करतालो, तो आतां पर्यंत नगरसेवक किंवा नगराध्यक्ष बाकीचे हे सगळे पद बसयत आपले पार्टीची विचारधारा खंयच न चुकयता. अंत्योदय तत्व हो शब्द घेतलो ताणें. अंत्योदय म्हणल्यार सकयल पर्यंत जो मनीस आसा त्या मनशाचो सामाजीक स्तर वयर काडपाचो प्रयत्न करपाचो जो पण आसा तो इतलो मनशाक कोणाक बनता, ताका हें काम करपाची ताकद आसा ताका आनी तें ताणें केलें म्हणून ताचें कौतूक करता, अभिनंदन करता. आनी त्याच बरोबर आयच्या ह्या पवित्र पावन दिसा ह्या घराक ते चावी हँडओव्हर करपाक किंवा उक्तावण करपाक म्हजे सारक्या मनशाकय मातशें इल्लें भाग्य मेळ्ळें. नाल्यार कितें आसा आमकां खंय कोण आपयता म्हणून त्या निमतान तरी हें जवळून पळोवपाक मेळ्ळें काय संतांच्या सानिध्यान रावावे म्हणटात ते. त्या बरोबर आयचे बरे दिसा हें पळोवपाचें भाग्य आमकां मेळ्ळें, आमकां ती मेळ्ळें. त्या बद्दल ही ऑपॉर्च्युनिटी आमकां मेळ्ळी, त्या बद्दल तांणी दिल्या बद्दल हांव तांचे खरें म्हळ्यार आभारी आसा की कल्याण जावं म्हणजे बरें जावं आनी ह्या आशिर्वादा सकयल आयचे ह्या बरे दिसा तुवें केल्ले कामाची तोखणाय जरूर जातली. केन्ना केन्ना कितें मेळटलें आनी कितें ना मेळटलें हाचो हिशोब करप आसना. त्या हिशोब वयर बसून तो करता ती टोटल जावपाक जाय सारकी आनी म्हणटकीर मागीर ते आशिर्वाद मेळटात. पण आयज ह्या जनतेचे आनी हांगसरल्या वाड्यावयले हे तुजी ती टोटल करनासतना आशिर्वाद दिले सगळ्यांनी, इतली गर्दी जाली ती पळयली जाल्यार. आनी म्हणून हांव म्हणटा की ह्या अशा राजकीय सामाजीक हातूंत भितर तुवें तशेंच यश सदैव संपादन करचें आनी अशीच समाज सेवेचो असो फुडें घेवन वचचो. देव तुजें कल्याण करूं आयच्या वाडदिवसा दिसा तेंय सांगता आनी बरें आयुश्य आरोग्य मेळचें अशें ईश्वराक प्रार्थना करता आनी म्हजी दोन शब्द देव